हांव सुरेंद्र गोवेकर, पंच मेंबर ऑफ अंजुना कायसो पंचायत। हांव आयच्या दिसाक आमच्या ऑनरेबल MLA कालांगूटचो MLA मायकल लोबो हेका त्याच्या बर्थडेच्या दिसा उलोवणीक परबी दिता आनी ताका विश करता। तशेंच तेणीन आमचे जे MLA आहा ऑनरेबल MLA दिलाला लोबो हिका खूब सपोर्ट करून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सीन त्यांनी डेव्हलपमेंटाचे वर्क हातीन घेतला। तोच आता हांव ज्या जाग्यार उबो आहा हो जागो इतलो नॅरो नॅक आसले, बॉटल नॅक आसले आनी हांगा खूब एक्सिडंट जाताले। आनी हे जे होली क्रॉसाचे चप्पल आहा हे सामके रोडार आसले आदले ते पुर्तुगेज टायमा वयले ते तेणीन कमिटी कडेन उलोवंक चप्पलाच्या ते तेणीन परत रिकन्स्ट्रक्शन केले आनी रोड फाटी गेले आनी आपल्या खर्चान मायकल लोबो तशें डिलाला लोबो हेणी आपल्या खर्चान हे होली क्रॉस चॅपल आहा ते रिकन्स्ट्रक्ट करून दिले। तांकां हांव चड देव बरें करूंक म्हणटा। तोच हो जो आमी रोड आहा हो तेणी हो रोड सामको नॅरो आसलो आनी खूब म्हणजे एक वर लोकांक सिजना टायमार हांगा रावचें पडटालें आनी सामकें ट्रॅफीक कंजक्शन जातालें। तो तेणी लोकांचे दुर्गा मोडून आनी ती बांदून दिवन होय रूम करून दिलो। तशीच आमच्या गांवांत खूब कामां हातीन घेतलेली आहा तेणी आनी हांव देवा कडेन मागता की ताका बरें आयुश्य दिवचें आनी अशेंच त्याच्या हातून समाज कार्य करून घेवचें। म्हजें नांव जावन आसा प्रभू जुजे मेंडोन्सा। हांव ग्रँड चुवारींतलो अंजुना। आयच्या दिसाक पयलीं स्वाती अर्गां दिता आनी चुवारीन अंजुना जें डेव्हलपमेंट जालां जें करूंक जावंक नासलेलें इतलीं वर्सां फाटीं जायतीच प्रॉब्लमां येतालीं ह्या रस्त्याक। कारण जशे सायडीक दुर्गा आसलीं, घरां आसलीं, कपेल आसलें ते मिस्टर मायकल लोबोन ताका पयले सुवातेर हांव पयशेचो दीस आवडटा आनी देवान ताका लांब जिवीत फावो करचें। तशेंच तेजी मिसेसीकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा। ती वावुरता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी टायम आनी तिका लागना। ती सकाळी सुटयां सुरू करता ती सांजची कितल्यांक खबर करता ती म्हाका खबर ना। तिकाय हांव बरें आवडटा जिवीत। तर ह्या वाड्यान आमी ल्हान आसतना म्हणून जाता गाडे चलताले पळय त्या वेळाल्यो हे दीस हांव जाणा कित्याक म्हाका 68 वर्सां आहा। आमी गाडे कशे चलताले, रस्तो कसो आहलेलो, वलतां कशी आहलेलीं, पूण हें कांयच जावंक सुदारप। पूण फ्रॉम पेट्रोल पंप टू सेंट मायकल चर्च बरें डेव्हलपमेंट जालेलें आहा। हांव न्ही मिस्टर मायकलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा। ताणें हे प्रयत्न केले हे सुदारप हाडपाक आनी तशेंच तेजे मिसेसीक दिलाला लोबोकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा। जायतेच तेणेन खटपट केलें, जाता तितलें बेगीन करूंक चिंतलें, जालें ना सगळ्याच कामाक वेळ जाता पूण तेणें करून दाखयलें आनी दिलें आमच्या अंजुनकारांक तशेंच आमच्या चुवारकारांक। ताका लागून तांकां देव बरें करूं म्हणटा दोगांयकूय। आनी जे आमचे पंचायत मेंबर्स जे आहा जे वावुरले दीस आनी रात, तशेंच हे जनरल हे आहा पळय ते बरे मागपी आहा पळय ते ऑर सोशल वर्कर्स यू कॅन से, तांणी बरी आमकां ही दिली, आदार दिलो, सपोर्ट केलो, कंप्लेनां करूंक ना। थोड्यांक त्रास जाले रस्तो बांदच्या वेळार, गाडयो उंच सकल जाल्यो, पूण त्रास नासतना सूख येत ना आनी आयज आमी सूख भोगता। देखून ह्या दिसा आमी मिस्टर मायकलाक बरें जिवीत आवडटा, तशेंच तेजे मिसेसीक आनी तेज्या भुरग्यांकूय आनी तेज्या पुरा कुटुंबाक।